गाडी रस्त्यावर दोन नका रस्ता पुरा ब्लॉक करतो तुम्ही अरे ना पड़ती दे वही रे पड़तो पड़तो केलना ना सरकारान चड हिंगा ध्यान दिवपा जाय लोकां हिंगा इतले आतां तुवें पळयलां आसतलें हँडिकॅपा ते कसले त्रास जाता ते पूण सरकारान हेजेर ध्यान दिवपा तें चड चीफ मिनिस्टरान डोर टू डोर कॅम्पेनिंग ध्यान दिलां सो अशें करून हे प्रकारान अशी कशें चलतलें फुडें कितले त्रास जाले हँडिकॅपा व्हरपाक तुवें पळयलां आसतलें 4 मनीस हिंगा धरपा जाय हिंगा ते वचपाक हे पासून स्लोप पासून सारको ना केलोच ना करून घेवपा जाय आसलें पयलें सरकारान तेजेर कांयच ध्यान दिलें ना लोकांक त्रास जाता तशें केलां करून दवरलां इलेक्शन जाल्यार पुरो बाकीच्यान ते येवन कशेंय वोट मारून वचपा जाय पूण तांकां काम जावपा जाय बट हें केलें तें सारकें न्हू कित्याक अरेंजमेंट ते भशेन करूंक जाय आसलें अरेंजमेंट इज व्हेरी पुअर हँडिकॅपा खातीर कांयच कांयच केलना वेवस्था कांयच ना हिंगा पळोवपाक गेल्यार इतली डीप आसा हय इतली डीप कितले स्टीप आहा तें पळय आतां तो मनीस पडपाकूय शकता आतां आसता ताका त्रास मरे सारकें हँडिकॅपा असले त्रास करपाक जाय सरकारान तें मातशें ध्यान दिवपा जाय न्हू Yeah. Okay, William. Okay, tell me where exactly are you now? I'm at Donapal, is it ward number 1. Ward number 1. What is the position? Is that the same ward where there was a little bit of a controversy with Nelson being put in, put out, going to court? Is this the same ward? That's ward, William? Yeah, same ward it is. And we are right now with him only. किती पोझिशन किती आता सध्याक तुमची आता बोर्डान आयज किती वोटिंग बरे जाता नेल्सन
हॅपी आसा तूं कितें पहिले सुवातेर पुलिसांनी बरें अरेंजमेंट केला आणि कोण भुताच्या मुखार गजाली मारल्यार रावंक दिना ट्रॅफिक सारकें परफेक्ट दवरलेलें आसा आणि गाडयो लावपाक बरो लुगार आसा स्कुटरी दवरपाक लुगार आहा आणि दे हॅव डन अ गुड जॉब police and the authority they have done a very good job arrangement is nice but voting is a little slow बट भायर अजून कोण भायर चड व्हडले सोरो ना न्हू तुमचे सायडीन ना कित्याक हिंगा भायर रावंक जायना हॉट सन probably they'll come after 4 o'clock only हय हय बट 4 o'clock आतां 4 to 5 हे पाटी आतां ते ओनली फॉर कोवीड पेशंट न्हू ते आनी सो अप टील 4 o'clock एवरीथिंग इज ओवर न्हू ते लोकां कडेन आहा न्ही कशें भायर येवपाचें ओके नेल्सन इफ इट्स पॉसिबल आमकां मातशी एक स्लाइट हें दिवंक शकता एक्झॅक्टली व्हॉट हॅपन दॅट फूल कॉन्ट्रोवर्सी अबाउट दीस इन शॉर्ट इफ पॉसिबल that controversy I have actually whatever has happened I have forgotten but people showed me their sympathy that they showed me and then instead people came more, forward to me saying that don't worry we are with you and presently now I got more support ते बरं Here I इनफॅक्ट ते was- सिंपती तुमकां या ओके फायन yeah people showed me their sympathy okay and थँक यू नेल्सन अँड बेस्ट ऑफ लक you're welcome sir विलियम आता किती हा पोझिशन तुझे तुम्ही आता चौकांसून Yeah. भोंवत आसा किती हा पोझिशन इन वॉर्ड नंबर 1 दुसरे खंयचे वॉर्ड तुम्ही हे केलं चेक केलं ओके आता सद्याक जे आमी वॉर्ड आसले वॉर्ड नंबर 19 नंबर 18 असो लोक भरपूर आयिल्लो आहा आणि चड करून पयला की थोडे लोक कामाक वयता जे सिटीन आसा वोटींग करून तांकां सकाळ फुडें कामाक वचपाक जाले ते आतां ते 8 o'clock सारके व्हडले क्यू आसले चड सारके ते थोडे कामाक गेले आउट ऑफ सिटी जे भायर आसता ते इंडस्ट्रियल एरियार तशे खूब बरो क्रावड आसलो म्हण आतां थोडो थोडो सकयल येता पूण एज ए हिस्पान आहा इतले चड हे ना क्रावड सद्याक लोक भायर सरना चड करून एल्डरली पीपल जे आहा ते चडशे भायर येयल्ले आसा हे फावटी सो प्रॉब्ली लंच टाइम वाडटले न्हू विलियम या आफ्टर विलियम आणि तशें आमी सुरेंद्रा कडेन उलया की सुरेंद्रूय आहा मातशें रावन हांव थिंगासर पावतलो त्याची आमी इंटरव्यू घेवया तेजी तो या बट विलियम किती ती कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ली ती काल रातची किती एक्झॅक्टली बिफोर वी टॉक टू सुरेंद्र कॅन यू गिव अस अ लिटल बिट ऑफ डिटेल्स आमी ताका जशे पयलीं आमी ताका इंटरॅक्ट जाले तेन्ना तो सांगूंक लागलो की इट वॉज सम प्लॅन म्हणटा तो की आपल्या कडे काय पयशे वांटपाक आपल्याक काय त्यांनी धरूंक ना आपल्या कडे पयशे नासले काय वांटपाक आपण ते पासार जातालो एक रावंडाक विथ ड्रायव्हर आणि आपलं पोलिंग एजंट आसलो ते तर ताणें आतां बेलाकूय एप्लाय केला म्हणटा तरी आसतना तो म्हणटा इट्स ऑल इन पॉलिटिक्स दिस इज पॉलिटिक्स म्हणटा पोलिंग टायम एवरीबडी वील बी फ्रेंड्स आफ्टरवर्ड्स
Election on the Voting is going on good. Maybe some places is slow, but overall is good. so total how many candidate has accepted, sir? No, I am sure and confident that all 30 of our candidates will win. How is conduct on the years on COVID situation? कोविड सिच्युएशन भितर कितें हे इलेक्शन जावपाचो म्हणजे कितली इम्पॉर्टंट आसा कितें लोकांक लागून? No, maybe some senior citizens and all basically are trying to take precautions. But I hope that the election commission has taken a note of this and made arrangements as far as the distancing is concerned. I hope so, because I am not a voter from here. So total how many ward is there? You are candidate? No, it's 30 votes. No? 30. Our panel is for 30 votes, and I am confident that we'll get on to 30 seats. So yesterday as a playing squad, I 2 person arrested. What about say on this? Yeah, I would not like to comment what the flying squad and what the election commission will do. I think there's observers and all, they will take a note of it. And it is their duty and their job, not mine. Okay. I'm Sanjeev Naik. I'm contesting from ward number 25. The election process is going on, but it's a bit slow because of COVID. Also, people are coming a little late. So, but it will be done. What about accepted on the People look at way they are voting for development. In fact, our MLA also is giving a good boost. So I think things will work out. So we cannot stop our life. We have to be very careful, keep the distance, put the mask, and the world has to move. You cannot stop everything, elections, you cannot stop anything else. Only thing, one has to be very careful. And I am a senior citizen, nearly 70 years. I have come for voting and I don't find any problem in voting. Thank you. Your good name? Kishore Tolani. Thank you.
काय हा कामां करूंक ना आदल्या पंचाची म्हणजे फाटले फावट जितले आम्ही फायली जे पास करून हाडलेले तेच फक्त ह्या आदल्या पंचान तितलेच ते फॉलो केल्ले आहात आणि तेचे मागीर तेचे अशे नवीन कामां कांय जावंक ना म्हणून आमी ते ट्राय करतले की बऱ्यान बरी कामां लोकां कडेन मेजर कितें काम आहा पेटीच्या वाड्यान तुमच्या भायड वाड्यान आमच्या मेजर कामां म्हणजे खुबश्या जाणांचे टॉयलेटी जे भाडकार असो भाडकार म्हणून जो आपूण सांगता आणि आडयता तेचेर आमी जास्त लक्ष दितले प्रत्येकाक टॉयलेट दिवपाची आणि जे काय फुटपाथी आहात जाल्यार बारीक बारीक कामां कसली आहात ती करपाचे आमी प्रयत्न करतले बाय इलेक्शन म्हटल्यार आमचो आतां झेडपी जाला पयलींचो पंच आसलो तो आतां झेडपी जाला म्हणटकच तेका लागून ते बाय इलेक्शन जाला आणि आमी फाटल्या 5 वर्सांक आमी खूब लोकांची अशी बरी बरी कामां केल्लेली आसात तेका लागून आमकां आतां विश्वास आसा की आमी जिखपाच्या मार्गार आसात आणि शक्यतो लोकांनी खूब सपोर्ट दिल्लो आसा आणि जातले कित्या खातीर तूं पंचायतीक रावपाचें कारण सांग म्हाका खंय तरी कोणाची कामां जी फाटी रावल्यात म्हणजे जावंक ना खुबश्या जाणांची गाराणी असली आमचे कडेन अमकी कामां जावंक ना ही जावंक ना ती जावंक ना आणि लोकांनी म्हाका फुडें काडलो तूं करूं शकता ही कामां म्हणून हांव ते स्टेपीर आतां येयला आमच्या गांवांतलो आमच्या वाड्यावेलो कॅन्डिडेट रंगनाथ कशवकर तो झेडपीक गेले उपरांत हांयसर बाय इलेक्शनाक येयले जागो खाली जाल्लो त्या कारणान बाय इलेक्शन तुजें नांव म्हाजें नांव महादेव मंगेश पालयेकर कित्या खातीर तूं कॉन्टेस्ट करपाक करता न्हू आतां आमच्या झेडपी गेल्या उपरांत तेंची जी कामां अर्दवट जी कामां उरल्यान तेजी ती कामां म्हाका फुडें कंप्लीट करपाची आहा आनी तेजी म्हाका हेल्प आसतली त्या लागून हांव येयलां लोकांचो तुका कॉन्फिडन्स आहा लोकांचो कॉन्फिडन्स कसो हां लोक सगळे लोक आमचे फूल फ्लेज लोक आमच्या फाटल्यान आसात लोकांनीच आमकां फुडें काडला लोकांनीच सांगलां म्हणून आमी कॉन्टेस्ट करता ऑपोजिशनाचो भंय दिसना तुका ना अजिबात ना आमी काम केल्लें आसा आमचे झेडपी जाला तेणें पयलीं ऑलरेडी आमकां भरपूर काम केल्लें आसा ताणें ते कामाच्या गुस्तार आमी हें इलेक्शन बाय इलेक्शन लडपाक फुडें जाल्ले
तूं खंयच्या नदरेंतल्यान पळयता? म्हटल्यार वॅकंट जाल्लो म्हणजे हांव झेडपीक जेन्ना गेलो तेन्ना हो वॅकंट जाल्लो आनी वॅकंट जावन आमी जे कितें आमचे डेव्हलपमेंटाचे प्रोसेस केल्ले ते म्हाका फुडें कंप्लीट करपाक लागून म्हाजो सपोर्टर आसलो मेन जेणे म्हाका इलेक्शनाक खूब भरपूर सपोर्ट केल्लो त्या टायमार तेकाच हांवें रिकमेंड केलें कित्याक तें काम कंप्लीट करतलो जायत जाल्यार आमकां हांगासर मेन म्हटल्यार NOCचे बी प्रॉब्लम्स आसतात सो ते NOC त्यांनी तेन्ना म्हाका डेव्हलपमेंट जावपाक लागून दिल्ले. एक मिनिट आयज तो ऑब्जर्वर सेक्टर ऑफिसर. हां सेक्टर ऑफिसर कशें चल्लां इलेक्शन कशें चल्लां? स्मूथ आसा, गडबड अशी काय ना. सोशल डिस्टन्सिंग व्यवस्थित मेंटेन केलें जाता. सगळे जाण मास्क कंपल्सरी केलेले आसा. कितलेशे जाला सद्या आतां पर्यंत? सादारण आता ह्या बुथाचेर जर पळयलें जाल्यार 138 जाल्या सद्या आउट ऑफ 714 म्हळ्यार सादारण 13च्या बुथां 20% सुमार जाता. 20% सुमार जाला. कशें पळयता तूं जातलें इलेक्शन? हय जातलें इलेक्शन लोकांक कारण दिसता हय कारण आयज सुटी नासतना ना गव्हर्मेंटान जे हें आसात बूथ आसात ते एरियेक सुटी दिल्लेली आसा पेड ऑलरेडी केली. प्रसाद परब. मधुमती मधुकर नाईक. 44 मधुमती मधुकर नाईक. 44 मधुमती मधुकर नाईक. 44 मधुमती मधुकर नाईक. का? या. नंबर 69 वनिता आनंद या तुम्ही या. तुमचा वार्ड नंबर दिसणार आहे 9 सर. मधुमती मधुकर नाईक. 44 मधुमती मधुकर नाईक. का? या. आतापर्यंत सगळे व्यवस्थित असतात, काही नाही सगळेच चालतात, कसलेच प्रॉब्लेम्स नाही. आता इलेक्शन आम्ही सांगतो ते स्पुटिंगली घेतलेले आता पर्सनल
आमच्या पर्यंत आम्ही प्रयत्न केल्यात तुमच्या वार्डात आता लेट अस सी जे कितें मतदान दितात मतदाराचे पोल आहा तो एक्सेप्ट वार्ड नंबर तुझं? माझो वॉर्ड नंबर 8 नंबर. आणि तुझं? माझो वॉर्ड नंबर 10. दोघे कॅन्डिडेट तुम्ही एका थंय अशें कितें थारला तुमचे? ना आमचे कांयच ठरवूं ना तो इंडिपेंडंट हांव इंडिपेंडंट दोघे इंडिपेंडंट? आमी तेच्या पॅनलाचे ना तो पॅनलाचो पॅनलाचे. पॅनल आमचे काय ना तशें आमचे तो दुसऱ्या वॉर्डार आम्ही दुसऱ्या वॉर्डार. ज्या आपुलकेन प्रभाग नंबर 4च्या नागरिकांनी 2015 सालीन म्हाका विजयी करून दिल्लेले तोच विश्वास आणि तीच आपुलकी हांवें फाटल्या 5 वर्सां दवरून ह्या लोकां पर्यंत पावयलेली आसा. जावं ते मागीर कामाच्या स्वरुपान डेव्हलपमेंटाच्या स्वरुपान किंवा अन्य गोष्टीच्या लोकां पर्यंत हांवें पावयलेली आसा. बारीक बारीक समस्या ह्या प्रभागांतली हांवें सोडयलेली आसा. जी जी संकटां येयली त्या संकटाच्या वेळी ह्या नागरिकांनी म्हाका हाक मारलो आणि हांव तेंच्या फाटल्यान सतत रावलेले आसा. येणाऱ्या सोमवारा म्हाका ह्या कामांची पोच पावती मेळटली ह्या बद्दल म्हाका खात्री आसा हें हांव सांगूंक सोदतां. ह्या प्रभागान त्या वेळी जो म्हाका आशिर्वाद दिल्लो तोच आशिर्वाद तोच विश्वास म्हाका आतां हेच्या फुडेंय दितले अशी फक्त म्हाका आशा ना अपेक्षा ना तर पूर्ण खात्री आसा की विजय म्हाजोच आसा आणि भरपूर बहुमतान हांव निवडून येतले अशी हांव आशा व्यक्त करता. आणि जे पद्दतीचे काम जाल्लेले आसा ते अवश्य हे नागरीक म्हाका पोच पावती दितले इतलेच सांगता. हो आमचो 6th टर्म माशेलकर फॅमिलीचो. त्याच्या पयलीं माझी 3 टर्म माझी मम्मी असलेली 4थ्या टर्माक निवडून येयल्ली पण मदीं एक्सपायर जाली. त्याच्या फाटल्यान म्हाज्या कजनाची बायल आशिल्ली ती येयली निवडून बाय इलेक्शन्स आणि त्याच्या फाटल्यान 5व्या टर्माक हांव निवडून येयलें आनी हो आमचो 6th टर्म. तशें आमचें डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा वाड्यार आणि आतां म्हाज्या वोटर्सांचेर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. सध्या हो तुझो सेकंड टायम? सेकंड टायम. अशें कितें उरलां तुज्या वार्डान की लोकांक तें जाय आनी तुवें तें करूंक ना? तशें मेजर कांयच उरोंक ना. फक्त एक देवळी आसा तेका ते रेनोवेशन करपाक जाय. एक केल्ली आसा आनी एक आसा सो तेका ती फायल घातलेली आसा ती जातली बेगींतल्या बेगीन. खंयच्या पॅनलाक तूं? पॅनल ना इंडिपेंडंट. इंडिपेंडंट? तूं बी इंडिपेंडंट? हय. अशें कितें जालें की तुका इंडिपेंडंट रावचें पडलें? तशें कांय ना. तशें कांय जावंक ना. तुमी आतां वोट करपाक गेल्या काय दिसता म्हाका कित्या खातीर अशें वोट करपाक गेल्या तुमी? आमी वोटींग हें कंपल्सरी करपाकूच जाय आनी कोण येता ते काय येवन आमकां काय प्रॉब्लम पण तेणी वचून फुडें तरी बरें कितें करपाक जाय. सगळ्यांक हेल्प करपाक जाय. जे एक कितलेशेच हे आसता गोश्टी ते आमी फुडें तेंच्यांनी करपाक जाय. तुमचें पयलेंच मत तुमी मारता का? सेकंड टायम? फर्स्ट टायम? थर्ड टायम. तुजें गो? मागीर म्युन्सिपाल्टीचे फर्स्ट. म्युन्सिपाल्टीचे थर्ड? फर्स्ट. म्हणजे फर्स्ट टायम तूं मत घालता? हां कशें दिसता तुका तुजें मत कोणाक दुसऱ्याक दिता आसतना? बरें दिसता. हां हय मातसो देश तसो वेस्ट करचो पडटा रे. नमस्कार. काय खबर सांग? कसा चलता तुझ्या वार्डान? तुझो वार्ड नंबर 9. कसं चलता? आपका विजिट का पर्पज? सिक्योरिटी रिव्यू कर रहे हैं सर. हाँ मैनेजर
हे तुम्ही सगळे एका पॅनलाचे काय सेपरेट सेपरेट हा हा सगळे वेगळे वेगळे सावळ्याक रावले एका थंय रावता आसतना तुमकां कशें दिसता? पॅनल आमचे दवरलेले आहा बीजेपीचे. काही जाणां आमचे काही कॅन्डिडेट आमचे निवडून येतात त्याचे बद्दल डाऊट ना आणि मेजॉरिटीन येतात सारखे. पॅनल हे बीजेपीचेच जातले डाऊट. जिल्हा जाला तशी म्युन्सिपाल्टी जातली. ही इलेक्शनां म्हणटा ती जेन्ना येता तेन्ना विरोधक आसताच, पण आमकां म्युन्सिपाल्टी कोण पडटा कोण जिखता सगळ्यांक सगळे इलेक्शन जाल्या उपरांत सगळ्यांनी सगळे विसरून वचपाक जाय आनी सगळे एकठांय जावन डेव्हलपमेंटचो विकासाचो पांयडो घालपाक जाय आनी तशें सगळे जाण आसतले अशें. पेडण्याचे इलेक्शन आहा न्हय, ग्रुप तुम्ही केला हो बीजेपी ग्रुप केला काय बाबू बीजेपी बाबू म्हणून इंडिव्हिज्युअल ग्रुप ना बाबा, बीजेपीचो आमच्या पार्टीचो ग्रुप. पार्टी भितरल्यान सिलेक्ट केल्ले कॅन्डिडेट आसात. सो थोडे असे कॅन्डिडेट आहा जांकां हे फावटी कॅन्डिडेट मेळोंक ना, सो ते ऑपोजिशन म्हणून रावला. सो हाजेर ताका आमी सगळ्यांक हॅपी करूं शकनात न्ही. बट हेजो कितें इफेक्ट जातलो म्हणटा म्हाका दिसना लोक आमच्या पार्टीचे थ्रू आमकां वोट करतले. हें तुगेलें कितें आहा, इलेक्शन म्हणल्यार एक भितर 2-3 कॅन्डिडेट आसतातच, कितें करूं शकतले. तशेंच कॉम्प्रोमायज करपाक मेळना. पण म्हाका दिसता सगळे इलेक्शन जाल्या उपरांत सगळे एकठांय जातले. बीजेपी विरुद्ध बीजेपी जावचें ना न्हय. ना बीजेपी आहा ते कॅन्डिडेट आमी डिक्लेअर केल्ले आहा, तो बीजेपी घालतले आनी हे सगळे जाल्या उपरांत सगळे एकठांय जातले म्हणून. प्रांजल नाईक. तुमचे वॉर्ड खंयचो तुमचो आनी वॉर्ड नंबर 24. प्रॉब्लम आमच्या वॉर्डान जायते आसा, लायक एम्प्लॉयमेंटाचो सगळ्यान बिगेस्ट इशू आसा. मागीर खूब डेवलपमेंट आसा करपाचें. एक आसा टॉयलेटीचो इशू, इलेक्ट्रिसिटी, रोड आनी अशें खूब बारीक बारीक इशू आसा. ओके. तुमचे ऑपोजीट जे रावला ती बरे कॅन्डिडेट जाल्यार तुमकां दिसता की तुमी फायट दितले ताका? 100% दितले. कशें म्हणल्यार खंयच्या आदारार तुमी म्हणूंक शकता की बरो सपोर्ट आसा न्हू आमकां तसो. लोकांचो बरो प्रतिसादूय मेळ्ळा आनी आज सपोर्टूय बरो आसा आनी स्टार्टूय बरो जाल्लो आसा. ओके. टोटल वोटींग कितलें आहा तुमचें? 1048. न्यू कितें तरी एड जाला भितर जे तुमकां प्रॉब्लेमॅटीक जावं शकता कितें? ना, तशें म्हाका कांय डावट दिसना. न्यू आमकां एडिशन जाल्लें आसा वोटर्सांचे, पण आसा तेंचो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळ्ळो आसा आमकां. ओके. धा वर्सां म्हणजे कितें आसा 2005 to 2011 पर्यंत हांव कावन्सिलर आशिल्लो. ताच्या मागीर सुद्दां कितें आसा, हांव थंयच आशिल्ल्या कारण घर म्हजें थंय आशिल्ल्या कारण हांव थंयच म्हजो लोकां कडेन संपर्क आशिल्लो. प्लस मागीर लास्ट टायम जो ओपीसी जालो आय कूड नॉट कॉन्टेस्ट, बट आमी तो वॉर्ड जिखले आनी त्या मनान आमकां बाबूचो सपोर्ट आशिल्लो. सपोर्ट आसल्या कारण आमी खुबशीं कामां आमी केलीं. वॉर्डान डेवलपमेंट केलें खूब आनी म्हज्या टायमार हांवें खूब केल्लें आशिल्लें. सो आमकां ते प्लस पॉयंट आशिल्लो म्हणून आमकां लास्ट टायम सुद्दां ओबीसी जावन सुद्दां आमी तो वॉर्ड जिखिल्लो आशिल्लें लास्ट टायम. सो तीच आमी कॅरी फॉरवर्ड करून तेंच काम घेवन आमी फुडें गेल्ले आसा आनी लोकांचो आमकां भरपूर बरो हें आसा,
वोटींग म्हणटा तें चड अशें जावना अजून एज ऑफ नाव 33% वोटींग जाला 35% वोटींग जाला आनी हय हय इलेक्शन हें आमकां बरें आसा वोटींग पर्संटेज आमकां बरी आसा एज ऑफ नाव आनी फुडें येतली ती आमकां पॉझिटीव आसतली सारकी. लास्ट टायमचे कॉन्टेस्ट BJP अगेन्स्ट बाबूश आसलो आनी तुमचो कॅन्डिडेट तेन्ना एका मतान जिखलो वाडा भितर. आतां कितें सिच्युएशन? आतां कितें आसा BJP आनी बाबूश एकूच जाल्ल्या कारणान आमकां एडवांटेज आसा प्लस आमचें कामो आसा न्ही मेन म्हणजे आमचें डेव्हलपमेंट वर्क हॅव बीन डुईंग लास्ट 5 years म्हणजे आतां खूब वर्सां जालीं पयलीं यतीन पारेख आशिल्लो देन हांव जालो मागीर जेन्ना आमचे 14च्यान 30 बोरो तेन्ना हांव जालो मागीर एक वर्स आमकां BJPच आशिल्ली परती आनी मागीर परते आतां OBCन तरी आमीच जिखिल्ले सो इट वॉज अ कंटिन्युअस हें डेव्हलपमेंट प्रोसेस आनी आमी आय वॉज इन टच फ्रॉम लास्ट 25 years हांव आतां आसा हांगा लोकांक हय हय लोक डेफिनेटली बरे म्हाका सपोर्ट आसा आनी लोक म्हाज्या बरोबर रावतले तें आसा म्हाका. हांव संदीप हेगले वॉर्ड नंबर 10 कॅन्डिडेट को कन्व्हिनर ऑफ आमी पंचकार पॅनल. तर आमी पंचेकरा फाटल्यान कितले लोक रावतले अशें दिसता तुमकां स्पेशली तुमच्या फाटल्यान? गेले 3 महिने पयलीं आमी अशें एक एक्सरसायज चालू केले म्हणजे लोकांचे फुडें गेल्ले आनी लोकांचे व्यूज घेतले आनी चडशा लोकांक पॉलिटिक्स जे चालू आसा पॉलिटिशियन्स एका पार्टींतल्यान दुसऱ्या पार्टीन उडे मारतात ते कोणाक आवडनाशिल्ले ते कोणाक आवडना म्हणून आमी हे एक्सरसायज केली लोक आमकां म्हणपाक लागले की एक सिटिजन्स पॅनल तुमी फुडें काडपाक जाय सो आमी ते एक्सरसायज एक बरे प्रॉमिनंट सिटिजन्स आमकां जॉयन जाले आनी अशे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी सिन्सियर लोक जे आसात डेडिकेटेड लोक जे आसात जे काम करपी लोक जे आसात तांकां आमी आमच्या पॅनलान घेतल्या आनी हो पॅनल एक बरो पॅनल केला खुबशे यंग फेसीस आसा न्यू फेसीस आसा तशेंच थोडे सिनियर फेसीस सुद्दां आसा जे कावन्सिलर्स आसात विथ एक्सपिरियन्स पूण वी हॅव मेन ग्राउंड ऑन वीच वी हॅव टेकन देम इज दॅट एक सिन्सिरिटी आनी ऑनेस्टी आसा त्या कॅन्डिडेट्सान. तुमची फायट अगेन्स्ट बाबूश आनी BJP तेंचे पॅनला पळय तेजे अगेन्स्ट आसतलें कितलें स्ट्रॉंग अपोजिशन दिसता? आमकां लोकांचो बरोच हें मेळ्ळा सपोर्ट मेळ्ळा प्रत्येक घरान जेन्ना आमी वताले तेच हें करताले का जे पॉलिटिक्स चल्लां प्रेजेंट लेवल ऑफ पॉलिटिक्स हें BJPचे कार्यकर्ता सुद्दां दे वर व्हेरी अनहॅपी. ताजो फायदो तुमकां जातलो? हय दे वर सेंग दीस इज नॉट BJP पॅनल वीच दे हे तो बाबूशाचो पर्सनल पॅनल आनी बाबूशान सुद्दां खूब आश्वासन दिल्लें लास्ट इलेक्शनाक ते कसलेच आश्वासनां तो फुलफील करूंक पावलो ना म्हणून अंडर करंट खूब आसा आज बाबूश BJP पॅनलाचेर आनी तो फायदो डेफिनेटली आमच्या पॅनलाक जातलो आनी आमचे कॅन्डिडेट्सूय बरे आसा खुबश्या वॉर्ड्सांनी आमकां खात्री आसा का आमी मेजॉरिटी येवन आमचो मेयर फुडल्या कावन्सिलाक आमी दितले. दत्तप्रसाद नाईक सिद्धार्थ कुंकळकरचा सपोर्ट कसा मिळतोय? आमच्या पॅनलान ते ना दत्तप्रसाद नायकूय ना सिद्धार्थ कुंकळेकरूय ना पूण पर्सनल लेवलार मेनी ऑफ द BJPचे कार्यकर्ता जे आसात तशेंच लिडर जे आसात खुबशे जाण आमच्या पॅनलाक अशे सपोर्ट करतात पूण दे आर नॉट डायरेक्टली पार्ट ऑफ आवर पॅनल. आमच्या पॅनलाचो को कन्व्हिनर हांव आसा कन्व्हिनर सुरेन पुर्ताडो आसा तशेंच मलिसा सिमॉयस मेनीन डेक्रूज आनी अशें सुरेश चोपडेकार हे 5 या 6 आमचे को कन्व्हिनर आसा. हे पडे न्यू कावन्सिलर आतां पड्या गेल्ले कावन्सिलर आनी आतां नवीन फेस तेंगोडच्यान म्हाका जाय आमकां जाय आसले जाणटे लोकांक पयलीं तेमी बरी सुदारण करची जी आजून वाटेर आहा ती सुदारण जावंक पावली ना ती सुदारण जावची आनी लोकांकूय खूश करचे की हेंग दुसरे फेस निवडून येयले आनी बरी सुदारण जाली अशें म्हणून हांव तांकांय सांगून सोदतां की तुमी मेजर खंयची गजाल सुदारणा जावपाक जाय दिसता तुका? सुदारण जावपाक जाय थोडीशी गोश्ट आमची चावडी वाडा सारकी 4 रस्त्यार आनी पालोले हिंगाची गोश्टी आजून उरल्यात ते जाले ना ते जावच्यो आनी लोकांक भायले लोकांक आमचे काणकोणाक कोण भायले लोक येता तांकां कळपाक जाय की चावडी हें आजून
मुखार गेला आदले असलं तशेंच ना अजून फुडें वचत आहा आनी तें काम आमचे हे नवीन चेहरे निवडून येतले ते म्हाका करतले अशें दिसता जावं ते निवडून येवून ना पिड्यार जावं पूण तांकां जेवण बरी आरोग्य दिवची आनी सदांच असलो वावर बरो वावर लोकांचो फुडें व्हरपाक तांकां जेवण भलायकी दी तो सांगतालो कितले आहे सर नाल्यार खंय मेळटा हात दाखयता वचतो जाप केल्याशिवाय वचना केन्नाय जाप केल्याशिवाय वचना ही हेका लागून कितें हें पळय आसा ही जोड जाल्या कितें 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 जावपा ही खंयची महाराष्ट्रांत कितें ही भायली पळय आसा ही हे कोण गवणी येता कोण हे येता ते येता तेंगे कॅन्सर जायत हे कॅन्डिडेटाक बरें पडटलें फुडल्या कित्याक आतां तेंगे जोड जाल्या पळय तुवें बी एक 10,000 दिले बसांक आयले आपणा 5 मत आस म्हणले तेणी 10,000 दिले बसांक आयले आपणा 5 मत आस म्हणले पूण सगळ्याक पयशांनी राजकारण जालां ना खंय पयशांची हें जालां पूण सांगता एक तशें आजकाल डिमांड तशें आसा डिमांड तशें आसा तेजे खातीर जी भायली मतां आसा पळय तांकां रुला वयल्यान ती कट जाली हें इलेक्शन थंड परिस्थितीन जाता गांवच्या लोकांनी केलें गांवच्या लोकांनी केलें अंदाजे एक भुतार कितली सुमार मतां आसतलीं भायलीं खंयची अंदाजे आतां तूं म्हणलें भायले महाराष्ट्र कर्नाटक आतां हांगा आमगेली 173 किल्ले हे 773 किल्ले आसाय भायलीं मतां नो सगळीं पूण भायली तूं आमी सांगूंक शकना न्हू सादारण आसतलें तूं आतां हे कितले वर्स कितल्या मतदान करता कितले हांव म्हाका वर्स आतां 77 वर्स 77 वर्सांचे म्हागे तजुर्बा पयलीं हांवें पयलीं एक 24 वर्सां भायर उरलो मिलिटरींत उरलो आनीक आतां 1986 सावन हें पळयता तर हें अशें वाडत वयता कमी जायना दिसता की अशें की तूं मिलिटरी आयलो म्हणटा तूं देशी सेवक जालो तुका अशें दिसता की गांवच्या लोकांनी तें राजकारण करूंक जाय हें कितें आसा हें आमच्या गांवच्या लोकांनी हे भायली लोक हाडून हें करून तें करून हें बरोबर जायना कारण तें आमकां हांव आतां हांवें एक खेप लेटर बी दिवपाक केल्लें कलेक्टराक की अशें अशें आसा की भायली लोक हे करता मनीस थंय बी वोटींग करता हांगा बी वोटींग करता नांव कितें केलें मागीर चंद्रकांत बोंबो देसाय वॉर्ड नंबर 4 5th पणसुलें आमगेलें कत्त्यांनी बाणेश्वरा ऑपोजीट शाळा आमगेली आमगे वोटींग हिंगा करताय आमी जाणटेली येताय नेणटेले सगळे येताय आयज म्हणल्यार हो वोटींग घालपाक वचता रस्तोच जालो ना हिंगा येवन आमगे जाणटेली पडटाय हो रस्तोच आमगे कॉन्सिडर करना जाल्यार कोण आहाय ते आमी हिंग वोट कित्याक करूंक जाय हो रस्तो कराय नेक्स्ट टायम जर रस्तो जालो ना जाल्यार आमगे पणसुल्यान ते लोक वोट करपा नाय दीस इज क्लियर ह्या टायम तुमी कित्याक केलें ना तुमी न्हू वोट मारन करून हे पयले आमगे जे कॉन्सिलर आहाय तेणी चिंतू जाय आसलें बाबा सगळे करताय प्रगती करताय हे करताय वोट करूं जर जाणटेली येताय जाणटेल्यांक खुर्चेर बसून हाडटाय व्हीलचॅरार हाडटाय वो ती बडी घेवन येताय इतली पावयताय पण इतली वयर पावता म्हळ्यार तांकां बाड्या नाक जाता तेंचे खातीर इतलें कित्याक करूं जाय जर रस्तो जायना जाल्यार नेक्स्ट टायम आमी वोट करपा नाय कसो कितें तुमचो मूड कितें कसो कितें व्यू कितें तुगेलो ह्या इलेक्शनाक फस्टाचोच व्यू म्हणल्यार ह्या इलेक्शनाक चडशे तुगेले यूथ जावं तुगेले जाणटे लोक सुद्दां तुगेले जाता तितले आतां भायर सरतात म्हळ्यार तुगे सकाळचे पर्यंत म्हाका दिसता ऑलमोस्ट तुगेले 50% जायतली हिंगा पाटणे वॉर्ड नंबर 8 लोकांचे एक आहा लोक तुगेले पयलींचे जे काम केल्ले तुगेले आतां पयलींचे कावन्सील चलत आयिल्ले तेजे लोक अक्षरशा विटला
म्हळ्यार आतां तुगेलें एक लास्ट तेंचें तुगेलें राजकारण म्हणल्यार पयलीं सावन तुगेलें एक 5 वर्स म्हणल्यार कांयच करप ना आनी जेन्ना तुगेले 1-2 म्हयने नाल्यार 1 म्हयनो येता कोड लागपा येता तेन्ना खंयच्यान पयसो एकटेन करप आनी हिंगा हाडून पयसो घालप जे आतां लोकांचे आहा व्यूज आहा तेच तुगेले पयलीं समज काम केल्लें तोच पयलीचो आतां तूं इलेक्शना टायमार घालता तोच पयलीं तुमी डेवलपमेंटाक पयलीं घालचो आसलो आतां ह्या वेळार फक्त सोऱ्याक तुगेलो पयशे एक घरात तुगे 3-3, 4-4 हजार दिवन वोट घेवपाक इतल्याचें तुगे सद्या राजकारण चल्लो पूण लोक ते घेवन सुद्दां थोड्यांनी तुगे एक्सेप्ट केलें ना तांकां थोड्यांनी तुगे धाडलोय बीन हे तुमगेलें फक्त ह्या वेळार येता तुमी बाबा आमकां गरज आसली खरें तुमगे कोविडा टायमार गरज आसली कोविडात जेन्ना टायम आहलो तो डिफिकल्ट टायम आहलो तेन्ना ह्याच लोकांनी आनी हे कोण आसले म्हणटात तेमी तेन्ना हेल्प करचो आसलो त्या वेळार कोण भायर सरलो ना त्या वेळार तुगेले 2,000 म्हणल्यार कोण एक घरामार वाटलो ना बाबा ना घे खरें तुमगे गरजे पडटले पूण आतां तुगेले हेचे राजकारणा खातीर एक घरान तुगेले 10-10 हजार म्हणल्यार 5-5 वोट येयल्यार तुगेले दितात फक्त ह्या इतल्याच पुरती उरता पूण न्हू कितें बाबा ना मुखार वचपाक कितें बरें जातलें आनी कितें आपूण काम करून हाडटलें तें कांयच ना हें राजकारण आहा तें फक्त तितल्या पुरती 1 म्हयन्याचें राजकारण तुम्ही जे ऑलमोस्ट नवीन जे आतां रावला तुमचें कितें एम आनी ऑब्जेक्टीव म्हळ्यार टार्गेट मागीर वेगळें कितें कशें कितें आसा एम मेन एम म्हणटकीर आमकां पयलीं म्हणल्यार तुगेलें निवडून येवपाची आनी मुखार आमगेलें जें तुगेलें काम जी आहा ती आमी सोडोवपाची जें तुगेलें अशें न्हू आमी बाबा न्हिदोन रावतले आमी फक्त हें इलेक्शन जालें बरे भशेन जालें आमकां बरें हे प्रसाद मेळो लागलो आमी दुसरे दिसान काम स्टार्ट करतले ते पॅनल ते घडटले ते नंतरचे पूण आमी दुसरे दिसान स्टार्ट करतना दुसरे दिसान घरा कडेन अप्रोच करपाक लागता ओवरऑल कितें रिस्पॉन्स कसो आसा ओवरऑल रिस्पॉन्स बरो खूब बरो सध्या BJP काँग्रेस अशें कितें क्लायमेट बीन दिसता तुमकां ना ह्या इलेक्शनाक म्हाका दिसता हें BJP आनी काँग्रेस तितलें हें ना फक्त लोक आतां ह्या तुगेल्या वॉर्डाक कितले कळ्ळा कितले लोकां खातीर पावला कितले बाबा काम केलां मुखार कितलें काम जातलें हे बाबा कॅन्डिडेट आहा तो मुखार बाबा सुटेबल आसा काय बरो उरतलो ह्या हेजेर लोकांचेर मेन कित्याक बाकी हेजेर राजकारण ना फक्त ते कामां पळोवन तुमी ते वोटींग जातली ह्या वॉर्डाक हय डेफिनेटली तेच काढलेलं गेलं फोटो तेच काढलेलं गेलं फोटो कोण ना
असो पळय सगळें. आज कावंटींग चालू आहा आतां आमचे वोटींग कशें बरी तुमकां दिसता कितें बरो एक चड बरो प्रतिसाद मेळपाक लागलेलो आसा की लोक आपुणूच भायर सरूंक लागलेले आसा आनी फोन करूंक लागलेले विशीस दिवपाक लागलेले आसा आनी हो एक पॉझिटिव्ह सिग्नल की आमच्या पॅनलाक फूल लोक सपोर्ट करता हेजे एक पॉझिटिव्ह सिग्नल. म्हजें नांव प्रसाद प्रकाश आमोणकर आनी वॉर्ड खंयचे वॉर्ड नंबर 10 हांव कॅन्डिडेट. ओके बॉस आतां ते पळय आतां हांवें आयकलां की वी पणजेकारान सातकर बाबुशाचे बरोबर पॅनला बरोबर टक्कर दिवपाची बद्दल उलयलें जाल्यार तेजेर तुमी कशें रिएक्ट करता? टक्कर दिवपाचें म्हणजे सी इट इज अप टू पिपल टू डिसायड. आनी आमचें जें वर्क आसा पळय इवन आय वॉज अ कावन्सिलर फ्रॉम 2005 to 2011. वी हॅव ऑल्सो वर्क दॅट टायम. म्हज्या टायमार हांवें ऑलमोस्ट 60-70 लाखाची कामां केली त्या टायमार जी डेव्हलपमेंट वर्क्स आशिल्ले आनी चडशे वर्क्स आमी केल्ले आशिल्ले तेन्नाच. आनी आतांय कितें आसा लास्ट टायम OBC जाल्ल्या कारणान म्हाका कॉन्टेस्ट करपाक मेळूना लास्ट 5 years. पूण कॅन्डिडेट आमचोच आशिल्लो ते. वी हॅव डन लॉट ऑफ डेव्हलपमेंट वर्क. लोकांची कामां आमी तशी केल्या लोकांची. सो इट इज गोइंग टू बेनिफीट अस. बेनिफिटच म्हणटात ते बरोबर आसा पण तुमचे बरोबर आनी 3 जाण म्हणल्यार टोटल 4 जाण तुमी आसा. सो हाव डिफिकल्टी पण तुमी जिखूं शकता अशें कितें आसा की डिफिकल्ट आहा येवपा खातीर जिखपा खातीर? डिफिकल्ट म्हणजे डिफिकल्ट अशें कांय हें ना कित्याक आमचें काम आसा पळय ताजेरूच आमी बेजाचेर आमी हे कॉन्टेस्ट करता आनी आमकां बरो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो. आमी घरा घरा गेलो थंय ऑलमोस्ट ऑल एवरीबडी वॉज व्हेरी पॉझिटीव आनी आमकां दिसता आमी जिखतले सीट. आनी नवे वोटर्स सुद्दां तुमकां खंय तरी जॉयन अप म्हाका दिसता तुमच्या वॉर्डान भितर मत जाल्लें आसा हें करून. नवे म्हज्या वॉर्डान नवे अशें कांय होना. एक पार्ट 24 आशिल्लो पळय एसेंब्लीचो तोच एकूच आसा पार्ट. सो नवे वोटर्स आनी कांयच ना म्हज्या वॉर्डान. बरें त्या डिफरन्स कांय ना कांयच डिफरन्शिएशन ना. हांव संदीप हेबळे वॉर्ड नंबर 10. कॅन्डिडेट तुमी? हांव कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 10. वॉर्ड नंबर 10 आमी पणजेकार पॅनल. ओके सो कितली डिफिकल्टी आहा जे 4 जाण एकाच वॉर्डार रावला ते? म्हाका तरी डिफिकल्टी दिसना कित्याक ह्या वॉर्डान सगळे आमचे वळखीचेच आसात आनी एक 2011 to 2016 म्हजी आई हांगा कावन्सिलर आशिल्ली ह्या वॉर्डान आनी तेन्ना आमी खूब काम केल्लें वॉर्डान आनी लोक सगळे वळखतात म्हणजे रायट फ्रॉम वॉर्ड क्लिनींग वर्क्स टू डेव्हलपमेंट वर्क्स कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड्स प्रत्येक जाग्यार आमी स्ट्रीट लायट्स घाल्ल्यो पेवर्स घाल्ले 100% सिवरेज सिस्टम आमच्या वॉर्डान केल्ली अशे खुबशे आमी डेव्हलपमेंट वर्क्स केल्ले आनी सपोर्ट आमकां बरो आसा. लोकांनी सांगलां का फूल सपोर्ट आमकां दितले म्हणून आनी आमकां खात्री आसा का बऱ्या मतांनी हांव निवडून येतलो. पण खंय तरी हे आसा की फाटलो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो जिखून येयल्लो तेणी बी भरपूर कामां केल्या तुमच्या वॉर्डान जाल्यार दिसता तुमकां की फाटल्या टेन्युरान जो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो आज ना. तो तेन्ना OBC रिजर्वड आशिल्लो बरोबर म्हणून आतां कॅन्डिडेट्स आर डिफरंट आनी आय एम नोन इन द वॉर्ड आनी अपार्ट फ्रॉम द वॉर्ड हांव आतां जवळ जवळ तुमी वळखता आसतले आय एम इन कम्युनिटी सर्वीस फॉर द लास्ट 2 decades. तुमची खुबदां म्हजे कडेन भेट जाता तशेंच वेगळ्या वेगळ्या सर्कल्सांनी आय एम वेल नोन आनी म्हाका दिसता एक कोण अशे कॉर्पोरेटर जावंक सोदता तांकां मेन समाज सेवाची आवड जावपाक जाय. अशें न्ही का कॉर्पोरेटर इलेक्शना पुरते बसले आनी मागीर 5 वर्सां निग्लेक्ट केली. म्हाका ती आवड आसा आनी ताका लागून हांव फुडें सरलां. तशेंच आमी पणजेकार पॅनल जो आसा आमी एक बाबुशाक टक्कर दिवपाक आमी फुडें सरल्यात. प्रत्येक वॉर्डान एक आमी कॅन्डिडेट उबो केला आनी इट इज गोइंग टू बी स्ट्रेट फायट बिटवीन बाबूश पॅनल वर्सीस आमी पणजेकार पॅनल. संतोष कुंकाळेकर. आनी खंयच्या वॉर्डाचे कॅन्डिडेट तुमी? 10 वॉर्ड 10. वॉर्ड 10. सो सर कशें पळयता तुमी हे फावटी वॉर्ड 10 तुमी रावला जे कितें प्रॉब्लम्स आनी कितें आसा तेंगा? प्रॉब्लम्स म्हणजे तो फक्त बांदार थंय ड्रेनेज आनी खूब हें आसा आनी ते रावपाची तांची स्टायल आनी खंय पेवर्स घालना कांय ना वयर सकयल आसा. सो आनीक सगळे फूल कॉलनी आसा पळय तातूंत सगळे म्हणजे हें आमचे ब्लॉक जाले सगळे. ट्री कटींग सुद्दां कमी जाल्ली आसा ते पयले आसा. ग्रास आयिल्ले आसा. सो ते
डेव्हलपमेंट करपाक जाय आतां वॉर्डाचो. पळयत जाल्यार तुमचे वॉर्डा भितर तुमी टोटल चार कॅन्डिडेट. 4 कॅन्डिडेट. सो हितूर तुमकां डिफिकल्टी येवपा खातीर डिफिकल्टी आसा. डिफिकल्टी म्हणजे ऑल म्हाजे अगेन्स्ट आसा तेय कॅन्डिडेट बरे टफ आसा. ओके. आनी लास्ट टायम ते इवन ते कॉर्पोरेटर आशिल्ले, लास्ट टायम एक कॅन्डिडेट आसा तो व्हेरी लो मार्जिनान पिड्यार जाल्लो. अच्छा. आनी लॉस्ट इन व्हेरी लो मार्जिन. तुमी हे फावटी आहा चान्सीस दिसता तुमकां की? असं दिसता इट इज अप टू द पीपल. दे विल चूज द बेस्ट वन. My name is Basil Dikuna. Yeah. So how? And whoever we vote for should not the next minute go and change his party. Yeah. We are seriously worried about that because we don't know who to trust nowadays. So if he changes his party next time, we definitely will not elect him. Last time he changed the party. Exactly. Montserrat. Mm-hmm. Yeah, I'm telling the facts of life. Montserrat changed the party. So that is not acceptable to us because we vote on the basis of the manifesto, not on the basis of the candidate. If the manifesto says something, you must stand by that manifesto, not go and change your party. Then you're disrespecting us, your what do you call it, your person who's voting for you. You disrespect us, which is not right. And what are the problems in your wards? There are many problems, but biggest problem is the mosquito problem. Uh-huh. Get rid of that, then all of us will be happier. We're getting sick because of that creek that is not being cleansed for years now. So please do that. Thank you. Thank you. Sir, ते बॉटल कितें? बट सर कशें पळयता तुमी हे तुमच्या वॉर्डान कितें कितें प्रॉब्लम्स आहा आनी दिस टायम हाव यू आर लुकिंग द कॅन्डिडेट शूड बी देयर? काय दिसता प्रत्येक वॉर्डान तेच विशय आसा. म्हाका दिसता गार्बेज हो एक मोठो विशय आसा. मागीर जे नागरिकांक फेसिलिटी मेळपाक जाय, एक ओपन स्पेसीस, पार्क्स, क्लेनलिनेस, हे म्हाका दिसता सगळे कॉमन विशय आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की बरे लोक येवचे आनी म्हाका प्रत्येकाची आमच्या सारकिल्याची नागरिकाची जबाबदारी आसा हांगा येवन मत मारपाची. कारण बरे लोक येवन हे सगळ्यो जबाबदारी फुडें घेवन, तुमी जाणा पणजी स्मार्ट सिटी नेमलेली आसा, ताका लागून खुबशीं कामां करपाची आसा. आनी म्युन्सिपॅलिटी ही एक नोडल एजन्सी जाता ताका लागून. म्हणून की दिसता की बरे लोक येवन ही सिटी एक मॉडेल सिटी करची. कित्याक म्हाका दिसता पणजेची सुंदरता जी आसा ती थोड्याच शहरांनी आसता जे सबंद देशाक धरले. म्हणून आमी वी शूड प्रोटेक्ट इट. आनी ताका लागून जे सगळे मुद्दे आसा, गार्बेजीचे म्हण, सुवेरेज म्हण, क्लेनलिनेस म्हण, ओपन पार्क्स म्हण, हे नागरिकांक फायदो जावचो ह्याच हेतून म्हाका दिसता की आमी बरे कॅन्डिडेट निवडून हाडा. नाव? तुमचें नाव? Antonio E.F. Monteiro. अच्छा. What are the arrangement made for elder people are good? Arrangement केला ते सारखे केला? Arrangements are very good. Election I'm very commission. happy, yes, and very helpful people. Police and all very helpful. Okay. Yeah. So how you see the candidate? कितें करपाक जाय present? Candidate, you see, we need this Panjim city. You can't do anything. Only what they have to look after is garbage, time to time, electricity, and water. These are the most three important what they can do. Okay. About road? About the road, nothing can be done. Our roads are 75-100 years before, but only they should maintain. Maintain the road. They should maintain, and wherever there is a broad path, they should narrow it. Okay. Give the chance for the broadening of the road. Okay. And about the mosquitoes, there are mosquitoes. It depends on the people, especially staying in the big buildings. The water and all things should not be thrown out. Okay. They should take care so that it goes to the dustbin correct way. माझे नाव दशरथ पंडित राजगांवकर. म्हजे वाटेन पोल इलेक्शन आसा, आमचे बाय इलेक्शन, तितून हांव वॉर्ड नंबर 9 उबो रावल्लो आसा. तेन्ना हांव सीएमाच्या मार्फत हांगासर BJPचो कॅन्डिडेट आहा आनी हांगा आमकां दिसपाक बरो मेळटा. आनी आतां दिसता की सगळे आमचे सगळे येयल्ले आनी आमकां रिस्पॉन्स आमचे दिसतले.
आनी जिखून आमी हांगासर कितें तरी उदरगत करतले आनी दोतोराचें नांव बरें व्हडलें करतले आनी ताका फुडें फूल सपोर्ट दितले आमी. तू फर्स्ट टायम रावला? ना सेकंड टायम. सेकंड टायम. आता पेंडिंग कामां कसली कसली आसा उरल्या? गटारची उरल्या, थोड्याचे लादे घालूंक ना, अशी कंप्लेंट आहा, थोड्याचे पोल घालूंक ना स्मशान भुमी आनी शोभीकरण कितें आहा तें आमी घालतले. आनी वोटरांक सुविधा कशी दिल्ली आसा? आसा सगळी सुविधा कशी आसा सगळ्या वोटरांक? लोकांची फॅसिलिटी कशी आसा हांगा वोटिंगाची? आसा बरें आहा तें कांय ना तशें. कितें प्रॉब्लेम काय ना? प्रॉब्लेम काय ना. सगळें सारकें चलता? सगळें सारकें जाता, थंड जाता. तुका गॅरंटी आसा तुजी? हय, फूल सपोर्ट येता. ओके. माझे नाव राजेंद्र 2 नंबर वॉर्ड कपाट म्हजें निशाण. तेन्ना हांव लोकांच्या विश्वासाचेर रावलो आहा आनी लोकांचो म्हाका पूर्ण पाठिंबो आहा. त्या पाठिंब्याचेर हांव उबो आहा आनी हांव निस्वार्थीपणान तेंचें काम करता. जर निवडून येयलो जाल्यार न कोणाचें घर चुकयता, निस्वार्थीपणान सगळ्यांचें काम वेवस्थीत पद्दतीन करतलो. जें कितें उरल्या ती कामां कंप्लीट करता. फर्स्ट टायम रावला तू? एक्चुअली रावलो हांव, हेच म्हाजें फर्स्ट टायमूच रावला तें. ओके. आनी कितें मनान आसा डेव्हलपमेंट अशें? मनान म्हणजे जें आतां लोकां खातीर कितें जाय, लोकांक गटर्स म्हूण आहा, टॉयलेट ना जावं आनी कितें ना, तें वेवस्था करून दिवपाचें काम शक्यतो प्रयत्न करतलो हांव. जनरल शिवर 100%. आमगे 8-10 सीट आमगे कन्फर्म सर. म्हणजे आता कितले कडेन भोंवन तूं आनी कसो हांव सगळ्या पुता पावला आनी 7-8 उरल्याय. आतां 7 तो रिस्पॉन्स बरो आसा लोकांलो. आतां शेवटी मागीर कावंटींग जातकच कळटलो लोकांचे कोणा हें दिलें. आमी सगळें हें केलां लोकांक. आमी रिक्वेस्ट केलां जे बरे मनशां निवडून हाडय आनी जो कोणाक पावता समाजाचें काम करता तो येतलो. वॉर्ड नंबर 14 आमगेलो विदेश बाब आनी हितून तुका ना सारको हायेस्ट मार्क्स जाता. आख्या कुंकळ्ळें हायेस्ट लीड येतलो. हें मागीर सारकें ओपन चॅलेंज येता कळ्ळें न्हू. सो कांय दिकोना आनी हेरूय सुद्दां आमगेले बरें आसा. लोकांक फायदो आसा गोवोरमेंटाचेर आनी जें एश्युरन्स दिलां पोस्ट सीएमान आमगे येवन ब्रेस्ताराक 4-5 मिटींग केल्या तेजेर लोकांक आनी एक थँक्स मेळ्ळो. म्हणजे लोकांक एक विश्वास दवरलो गोवोरमेंट आमचे पासत बारीक लोकां पासत समाजा पासत कितें करता. जरूर आमी डेव्हलपमेंट फाटीं 5 वर्सां म्युनिसिपालिटीन केलां. तें आतां न्यू पॅनल आमगे बाब विदेशा हेजेर
लिडरपणाचेर आमी ह्या म्युनिसिपालिटी मुखार वता. सगळ्या बुथार जास्तशा बुथार गेल्लो आसा. म्हाका लोकांची बॉडी लँग्वेज आनी रिस्पॉन्स पळोवन अशें दिसता की लोकांक कितें तरी चेंज जाय. ह्या इलेक्शनाक पळोवंक दिसता खुबशे सायलंट वोटर आसता आनी दे वील बी द डिसायडींग फॅक्टर. पण लोकांच्या तोंडार पळोवन इतलेंच दिसता की ह्या फावटी चेंज डेफिनेटली बिचोलेन हाडटले. म्हणजे लास्ट जे 15-20 वर्सां बिचोलकारांनी जे एक्सपिरियन्स केला ते तांकां खूब जाल्लें आसा. हांव पयलीं एकदां म्हटलेलें आसा आमच्या म्युनिसिपालिटीचें काम अजून ABCDच आसा, फुडें वचूंकूच ना. बेजीक काम चालू आसा. बेजीक कामांक सुद्दां लोकांक त्रास जाता. दाखले दिवचे म्हण किंवा सादी बेजीक वर्क म्हणटात ते बर्थ सर्टिफिकेट दिवपाचें ताका सुद्दां प्रॉब्लेम जाता. आनी हांव पयलीं सांगलेल्या भशेन ही जी कामां जर करपाक जाय जाल्यार एक्स्ट्रा रेवन्यू सुद्दां गरज ना. म्युनिसिपालिटी आसा तो स्टाफ वापरून ही लोकांची कामां झडझडीत करूं शकता. आमकां खबर आसा आमच्या पॅनलाच्या खिच्याच कॅन्डिडेटाचो किंवा म्हाजो वेस्टेड इंट्रस्ट ना पॉलिटिक्सान. जेन्ना वेस्टेड इंट्रस्ट नासता जेन्ना वेस्टेज इंट्रस्ट नासता तेन्ना ही कामां सडसडीत जातात. न्ही आतां तुमी 12 हितून हे घातल्या, तुमकां कितें दिसता की तुमचे कितके येतले अशें दिसता? पळय आतां तुमकां सांगला तशें लोकांचो एक्सपिरियन्स दिसता आमकां खुबशे लोकांचो सपोर्ट आसा. आतां कितले येतले हे इलेक्शनात दिसा हांव तुमकां सांगूं शकता. ओके येस. म्हणजे वातावरण कशें आहा? ओवरऑल वातावरण जर तूं पळयशीत जाल्यार फ्रेंडली वातावरण आसा. आनी जवळ जवळ हांव सगळ्या बुथाचेर भोंवून आयिल्लो आसा आनी सगळ्या बुथाचेर जर पळयत जाल्यार सगळे आमचेच लोक एकामेका बरोबर मेळून मिसळून काम करता. ही एक बरी गजाल. शेवटी कशें आसा जो जिता वही सिकंदर. तुम्ही आता 12 वॉर्डांनी 14 पैकी 12 वॉर्डांनी 12 कॅन्डिडेट घातलेले आसा. मॅक्झिमम येतले ही आमकां खात्री आसा. मॅक्झिमम. तुम्ही आता बुथार गेल्ले कितें फॅसिलिटी कशी म्हणजे बरी आसा काय वायट? फॅसिलिटी एक फक्त 2 आणि 3 ह्या बुथाचेर मातशें स्लो चलतालें. पूण ओवरऑल मातसो लोक तितले म्हणजे उमेदीन अशें वोटींग करिना म्हटल्यार मातशें स्लो आसा. हरकत ना. तुमकां कितें दिसता कितके वोटींग जातलें अशें बरें जातलें? जवळ 70 to 75% वोटींग जावपाक जाय. ओके. सिच्युएशन कशें कितें आसा? आजची जी सिच्युएशन आसा पळय की गेल्या 5 वर्सांक जो विकासाची कामां केल्ली हांगासर ह्या वाड्याचेर धबधबा कातरवाडा गांवकरवाडा हाचेर त्या कामाची पोस्ट पावती म्हणून म्हणटा ते आयज जे वोटींग जाल्लें आहा पळय त्या वोटिंगेचे हेचे प्रमाणे की विजय वन निश्चित आसा. विजया बद्दल म्हाका कांयच डावट ना. जी फुडली जी आतां फुडली जी कामां जी थोडी कांय पेंडींग उरलेली आहा पळय ती कामां फुडें मार्गी लागतली हेजेर. आनी लोकांनी जो म्हजेर विस्वास दवरला पळय तो असोच विस्वास फुडें पर्यंत कायम उरतलो हेजेर. आयची जी हें जालां पळय हेचेर वोटींग जें जाल्या पळय आतां पर्संटेज हेजेर आनी आतां ती उरल्या पळय पर्संटेज जावपाची हेजेर तितूनसून मॅक्झिमम वोटींग म्हणटा ती न्ही आतां 2 जाले कितके पर्संट जाला खबर आहा? सद्या 55% जाल्ली आसा. आनी कितके जातले अशें आनी दिसता? आतां 30% तरी जातले. म्हणजे 80-85% हेजेर जातले. ओके. बिचोले 14 वॉर्डां खातीर बऱ्यापैकी मतदान चल्लेलें आसा. लोकांची गर्दी दिसता. खंयच कसले इन्सिडेंट घडूंक ना. काही बुथांचेर सध्या 55% मतदान जाल्लेलें आसा. आम्ही जेन्ना कॅन्डिडेटाक विचारले त्यांनी सांगले की आनीक 30% मतदान तरी जातलें म्हणजे 80% मतदान जावपाची शक्यता हा बिचोले. सर 8 कॉमेंट्स जाल्यार वोटींग ट्रेंड कितें आहा? ट्रेंड मातसो स्लो आसा. 40% अरावंड वोटींग जाला एज ऑफ नाव. बट इज इन आवर फेवर एज ऑफ नाव. बरें आसा. आमचे लोक सगळे भायर आयल्या बिकॉज आमचे डेव्हलपमेंट आसा तशें वर्कां हातून वॉर्डान आनी बाबूश इज डुईंग लॉट ऑफ वर्क फॉर द पीपल ऑफ इन आवर वॉर्ड एंड सिन्स ही इज द MLA आमकां ती एडवांटेज आसा. आनी तुमकां कितें सांगपाक जाय आतां तुमचे फर्स्ट टायम तुमी
अशें बाबू शांडेर पॅनल BJP जे आसा पॅनल आसा हाका हेजेर तुमी लढता आनी तशेंच तुमचे ऑपोजीट आहा तेय बीन BJPचेच आसा तुमकां कितें सांगता कशें दिसता फर्स्ट टायम अशें कॉम्बिनेशन जालां ती आमकां एक एडवांटेज एका कडेन कित्याक सांग BJPचें वोटींग आसा पळय तें तशेंच आसतलें प्लस बाबूशाचो आमकां डबल फोर्स आयलो न्ही सो वी गॉट अ एडवांटेज कित्याक दोन जेन्ना अशें बीग हें जॉयन जाता ऑब्वियसली इट्स अ एडवांटेज फॉर अस टू वर्क आनी देर इज लॉट ऑफ डेवलपमेंट वर्क वीच हॅज हॅपन्ड इन आवर वॉर्ड कित्याक हांव पयलीं 2005 to 2011 हांव पयलीं कावन्सिलर आशिल्लो मागीर एकदां लेडीज जालो एकदां OBC जालो सो आय कूड नॉट कॉन्टेस्ट बट कितें आसा वॉर्ड्स आमचेच कडेन आशिल्ले सिन्स वी हॅड दॅट ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व पीपल and we've been doing a good job comparatively amcha wadani. And what was the feedback from the people that you went to the feedback is very good, very positive people because since we have worked to sangla तशें last time also आमी जिखिल्ले तो वॉर्ड OBC जाल्ल्या कारण म्हाका कॉन्टेस्ट करपाक मेळना बट स्टील आमी वॉर्ड ते जिखिल्ले आनी जिखल्या कारण कितें आसा आमचो टच आसता न्ही आनी म्युन्सिपालिटी आसा सिन्स बाबूशे इज वन द म्युन्सिपालिटी थ्रायस आमचे सगळीं कामां फटाफट जाता. It's an advantage for us. It's always, of course, it's an advantage for us. आठांक सांग आतां वोटींग कॉमेस जाला तुमकां कितें सांग कशें दिसलें कितें कशें तुमकां इंट्रोड्यूस करपाक वोटींग हांव विष्णू नायक हांव वॉर्ड नंबर 10तल्यान इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट सकाळच्यान वोटींग चल्लां बरें चल्लां स्मुथली चल्लां तेंच्यांनी बरे सेफ्टी मेजर्सूय सगळे घेतलेले आसा हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता की भियान आसतना येवन तेंच्यांनी वोट करचें म्हणून सगळें सेफ आसा कोरोना कोवीड हेज्या बद्दल कांय डावट्स येना सेफ अरेंजमेंट सगळें जाल्लेलें आसा तेज्या भायर लोक येताय म्हणजे आतां पर्यंत म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 30% मतदान हांगासर जालां 30% सुमार कवरअप जाला आनी म्हाज्या खातीर रिस्पॉन्स बरो आसा तुमकां कितें एक्सपेक्टेशन आहा कितलें वोटींग जावंक जाय अशें दिसता वोटींग टोटल वोटींग हांगासर 865 आसा तेतूंतले हांव एक्सपेक्ट करता की 690 to 710 हेच्या भितर वोटींग जातलें आनी कशें पळयता तुमी आतां तुमचे पयले तुमी BJP आसले आतां BJP भाजपून घातल्या कशें वोटींग तुमचें तें BJP म्हटल्यार हांव क्लियर करूंक सोदता आमी आजून BJP आसा म्हाका उत्पल मनोहर पर्रीकर सिद्धार्थ कुंकळकर दत्तप्रसाद नायक हेंच्यांनी सपोर्ट केला पूण आमी इन्क्लुडींग मी हे तिगूय आजून आमी BJPन आसा BJP सोडलेली ना फक्त सांगपाचें अशें आसा ही मनोहरभाईची BJP आसा जे आमी रिप्रेझेंट करता आनी आत्तां जे BJP आपण म्हणून पॅनल घेवन फुडें वयता हे नवे एंट्रंट्स आसा BJPचे सो तांकां आजून BJPन एस्टाब्लीश करपाची गरज आसा तेंच्यांनी दाखोवपाची गरज आसा की हय ते आजून BJPन रावतले उरतले कित्याक आतां पर्यंत जे पॅनल आमचे ओपोजीट आसा दोनूय पॅनलां तेतूंतले एक जे मेजर पॅनल आसा जे भारतीय जनता पार्टीचे पॅनल आपूण म्हणटा तेज्या लिडरान आतां पर्यंत एकूय इलेक्शन भारतीय जनता पार्टीच्या टिकेटीचेर लडोंक ना फाटलें इलेक्शन सुद्दां तो काँग्रेस टिकेटीचेर लढला आनी जिखला सो तो जो भारतीय जनता पार्टीचे आपले पॅनल म्हणून सांगता पळय हेजेर लोकांक आजून डावट आसा लोकांक कळटा उदक खंय आसा आनी दूद खंय आसा तें डिफरन्शिएट करपाक बरें जाता आज गोंयाक 5 नगरपालिकेच्या निवडणुका जाता तो भितर कुडचडे मतदारसंघाच्या कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या इलेक्शन टोटल 15 हे वार्ड आसा गेल्ले खेपी 14 आशिल्ले खेपी वाडून 15 जाल्यार आनी 15 भितर आज मतदान सकाळ फुडें सुरू जालें आनी आज दनपारां 12 पर्यंत 1 पर्यंत तुगेले 40 to 45% लोकांनी मतदान केलें मतदान कांय बुथांचेर अशें आशिल्लें की भरघोस लोक भायर सरताले दिसता की थंय 50+ जाल्ले अर्द मतांनी पूण ओवरऑल 40-45 आशिल्ले आनी सांजचे म्हळ्यार तुमकां दिसतलें की 80-85% वोटींग जावपाचे चान्सीस आसा निलेश काब्राल जे आसा पावर मिनिस्टर आनी जे आमदार तांचे कडेन उलयले ते कितें म्हणटा की तांच्यांनी पॅनल जरी चड हें जाल्लो स्वाभिमानीक पॅनल आहा
आणि आपल्याची गॅरंटी आहे की आपल्याचे मना आसा आपल्याला 14 जे येतले 14 आसतले आणि आपल्यालेच गेल्ले खेपे आपल्यालीच म्युन्सिपालिटी आशिल्ली आपल्याला आपुणूच जेजेवीची म्युन्सिपालिटी रूल करताली आणि हेय खेपे बीजेपीचीच आसतली आता 21 तारखेक रिजल्ट जातलो आणि कळटलें की म्युन्सिपालिटी कोणाची आसतली गोवा म्युन्सिपालिटी प्रवर सावर्डेकर कुडचडेच्यान